हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहे तुम्ही? हाय नो बरी, आम्ही हाय बरी. आणि हिचे हायस ब्लॉग कमेंट्स केला. एक माझे न्हू तकलेत बरें कितें येयलोलें. खूब दीस जाले चलो होता ब्लॉग करता म्हणून चिंता, पण म्हाका ते फुल्ली डिक्लोज करपा नाका, फुल्ली हें करूं नाका. जो शॉर्टकट आनी हांवें तुमकां सांगिला 2 टायप्स ऑफ फ्रेंड्स ब्लॉग्स. रुमा 2 टायप्स ऑफ फ्रेंड्स ब्लॉग केला, काल घायला. म्हणल्यार हो हाल्या येतो न्हू, सो आयज घालतलो तो हाल्या येतलो. सो तो दाखयल्लो तुमकां. सो हे अजून चोर ना जाल्या. आनी आयज बरें हा भायल्या मोवपोट आनी आज झाड काडून बरो जाला. झाड काडून बरी जाल्या. सो तुमकां दाखयता. बऱ्यो मोठ्यो भायन भोंवताय, बऱ्यो क्लीन दिसता आनी उजवाड जाला सारको. ती झाड कित्याक काडलें तेका रिजन हा, ते येता ते ब्लॉग्सांनी येता तुमकां. ओके, बाबा रुमाक घायला आनी रिंग लायट काडल्या सद्या हांवें, रिंग लायट. सो गायज हेच ब्लॉग कमेंट्स केलो न्हू. सो आतां दाखयता तुमकां हिमो कोताय. हिमो कशें कोताय ते दाखयता. रेसिपी शेअर कोता. ग्रीन हिमो कोता. घेयला 3 कांदे, 2 टोमाटा, उदी पिठो, जिरे, कालाफ्रा, ब्लॅक पेपर, तिकी, आमसान, ग्रीन चिली, आले लसूण. ओके, हेजो सगळो पेस्ट करतली आनी फ्रेश कोरिएंडर. हे सगळे मिक्सरार मारून हेगे पेस्ट केल्या उपरांत दाखयता कशें कोताय ते. फोण्ण मारपाक तेल आनी हेजे कांदे न्हू आनी तेल घायला फोण्णाक. कांदे सुबेज घायल्यार टेस्ट येता. सो कांदो मातसो सुबेजू घालूंक जाय. बरो हें जाल्या उपरांत टोमोट घालता. सो कांदो जालो, आतां टोमोट घायला. कांद्याक न्हू मीठ घायलोलें सॉफ्ट जावपाक. टोमोट घायला आनी टोमोट सॉफ्ट जाल्या उपरांत फिमो घालतलो. बरें भाजून घेवपाचें. वांटून दवरला हेचे सायडी. ते आमगे सॉफ्ट जाले. आतां खिमो घालता तितून. खिमो मिक्स केलो सगळो आनी मसालो वांटून दवरलो तो घायला आनी तें बरें मिक्स कोता आनी धांपून दवरता शिजल्या उपरांत दाखयता मागीर कितें करपा तें. कितें करपा म्हणल्यार हें शिजल्या उपरांत दवराय, डायरेक्ट यूज करा ना. कितें कोत्ताय कशें खावपाक अशें तें तुमी कराय. ओके, पूण आयज तुमकां हेचे बारा आमी स्टफ दाखयतले. जाय जाल्यार बटाट बाहीन घालाय हे हिमो करता तेन्ना. ओके, आमी बटाट घालूना. सो हेचे शिजोवन दवरता आनी मागीर दाखयता. तेचे आमगे ग्रीन फिमो रेडी हा. सिंपल आनी इजी रेसिपी. ओके, तुमी कशें कोताय ते तुमकां सांगाय. तेचो आमगे फिमो रेडी जालो तो सांगलो न्हू. सो आतां कॅप्सिकम घालता, स्टफ कोता आनी हे स्लो गॅसीचेर फ्राय करपा मागीर ते. ओके, दाखयता. पयलीं स्टफ कोता आनी मागीर दाखयता. स्टफ किया है, स्टफ कर रहे. तेल घायला तव्याचेर थोडेंशें आनी हेचे स्टफ केलाय ते घालतले. त्या तितून घालपाचें. वयल्यान धांपून दवरपाचें. स्टफ करून घायले ते आतां स्लो गॅसीर भाजपाचें. स्टफ घायला दवरल्या स्लो गॅसीचेर भाजून हें मागीर मेळटा. तेचे आमगे जाले रेडी हा. स्टफ केला. ओके, सो चोय तुमी चोयलो तुमी रेसिपी आनी हेगे बी बाराबर घायला. सो आयज आमगे जेवपाक कितें हा तें दाखयता तुमकां जेवणाक. मेथी भाजी, पोडी मास केलो काल, सो तें हाफ हें सालाद. कॉफी पिता हांव. गायज हेजे कॉफी पिता सांजचे जाला आनी पावस सारको चड दिसपा. भायर पावस पडटा सारको. मम्मी म्हणटा जुना म्हयन्या भायर पावस पडटा. सो मातशी कॉफी एअर येयल्या दितोल्यान, पूण फुटोना ते बेश्टे अशें हें क्रॅकी कशें जाला कप बरें आहा. आनी आयज तुमकां दाखयलो न्हू फिमो केला आनी स्टफ फिमो हितून घायला.
रेसिपी चोयल्या कोणी चोवना जाल्यार वचोन चोया आनी मुद्दम आज जेवणा विडियोज घालता म्हाका कोण सांगीत आज चड जेवणा दाखयत खंय तूं सगळें जेयता खाता तें दाखयत सो काय डेली व्लॉग म्हणल्यार कितें डेली व्लॉग म्हणल्यार तेंच न्हू खूंय वयता तें दाखयता आनी घरान आहा जाल्यार घरांतल्यो खबरो दाखयता न्हू घरान कितें जेयलें कितें रांदिलें कितें केलें तें दाखयता न्हू म्हाका कोण सांगलें जेवण आतां मुद्दम घालता हांव जेवणाचें आमगे दाखयत रावतलें कोणा जेलस आसात तेंक जावं दी आनी टाटा कॉफी पयर कालच्या व्लॉगान पयच्या व्लॉगान चोयलें न्हू तुमी टाटा कॉफी हाडली सो ती तकली उसवत मागेली सो आतां ती पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां